मॅडम 61 स्कूल गव्हर्मेंट स्कूल मराठी मिडियमाची बंद जाल्या, तेजेर कितें म्हणटा तुमी? नॉट ओन्ली मराठी मिडियम अशें म्हणून खरें म्हणजे जाल्यार सरकारी शाळा म्हटल्यार काल एसेंब्लीन तुमकां खबर आसा आमचे चीफ मिनिस्टरान सांगले, एज्युकेशन डिपार्टमेंट तेंचेच कडेन आसा, तेंच्यांनी सांगले 61 स्कुलां बंद जाली. लज ही सरकाराक खरें म्हटल्यार 61% म्हणजे 60% इस्कॉलां बंद केली आनी हे सरकारी खात्यांतले लज न्ही सरकाराक. खरें म्हणून जाल्यार अरे ज्या शाळेन शिकोवन हांगा चीफ मिनिस्टर जावन गेले, हेल्थ मिनिस्टर जावन गेले, सगळे व्हडले व्हडले दोतोर जाले, इंजिनियर जाले, जे ज्या शाळेन चला आनी अचानक ते शाळा बंद केले. बरी खंय गेली ते टिचरी? त्या शाळेंतले 61% हेजे शाळा बंद केल्या जाल्यार ते टिचरी खंय गेल्यो? सोमत्यो एका बरोबर त्योय रिटायर जाल्यो? तो प्रश्न आसा. दुसरें आसा तांकां फुकटचो पगार दिता काय कितें, हो एक दुसरो प्रश्न आसा. त्या टिचरींक खंय खंय घालून खंय तरी तांकां सेटलमेंट केला, थोडी तरी रिटायर जाल्यो आसतले, एक 10-15 रिटायर जाल्यो आसतले ना. आनी एका एका इस्कॉलान कितें आसा 4-4, 5-5 टिचरी आसतले, सगळे सब्जेक्ट आसा. 10th पर्यंत जेंची शाळा आसा ते लोक थंय 7-8 तरी 7-10 तरी टिचर आसतली. तेंचें कितें आसा न्ही अशें ह्या टिचरींक हेंच्यांनी खंय व्हरून घातले. म्हणजे सरकार आपले कितें आसा तें बंद करता आनी प्रायवेट आसा तांकां प्रोत्साहन दिता, अशें जालें ना. 61 स्कुलां बंद जाता आनी धडधडीत एसेंब्लीन सांगता सरकार आपली लज आपुणूच काडून घेता. अशें जावंक जायनाशिल्लें पण न्हू, कित्याक आतां नवे NEP जे करता नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी भितर ही शाळा ओपन करून ते इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो करून घालूंक जाय आसलेलें. म्हाका अभिमान दिसता वाळपय सारक्या गांवांत इस्कॉल गव्हर्मेंट शाळा आमी बंद करपाक दिवचे ना असो तो भावे म्हणून कोण आसा त्याने ऑलरेडी आज पेपरारूय दिला. कित्याक बंद करूंक जाय? बरी गजाल आसा. लोकांक कितें जाला सरकारी शाळेक कितें तरी मेळना बेनिफीट, वयल्यान 3 पटींनी न्ही तांकां हांगा प्रायवेट स्कुलाक पयशे मोडचे पडटा पेरंट्सांक, तरी सुद्दां प्रायवेट स्कुलान वयता फक्त एकमेकाच्या चडावाक लागून. म्हाजो भुरगो शिकोंक जाय, तेजो भुरगो शिकता, तेज्या भुरग्याचो बड्डे थंय जाता, आमच्याय भुरग्याचें जावंक जाय. चडावडीक लागून ना ह्या प्रायवेट स्कुलांक प्रोत्साहन मेळ्ळें आसा. आनी दुसरें म्हाका दिसता सरकार पळय आसा तो ह्या लोकांक बेनिफीट चड दिता, त्या लोकांक चड तेंचेर लक्ष चड आसा. पयशे मागीर तांकां कितें धाडटा पळय थंय आजेचो बटवो तेंचो आसतलो. पळयना तूं आमदाराची PT टिचर आसा जाल्यार सुद्दां त्या बायलेक थंय हेडमास्तर करतात, तेंच्यो बायलांक थंयसर प्रिंसिपल करतात, आनी कितें करतात. अशें करून ते प्रायवेट स्कुलां आसा थंय तेंचो आपलो ठपको मारून घेता आनी जे सरकाराचे आसा ते सगळे बंद करून दवरता. लज ही खरें म्हणजे जाल्यार सरकाराक की आपली शाळा 61 शाळा तो बंद करयता. त्याने वयल्यान त्या शाळेक बरे जर दिले, बुकां तांकां फ्रीन दिली, तांकां हेल्थाचे पळयले, तांकां सगळ्या वाटेन जर बेनिफीट दिली, गव्हर्मेंट इस्कॉलान शिकल्यार आमी त्या भुरग्यांक अमकें दितलो नाजाल्यार तांकां तमकें दितलो, अशें करून कितें तरी आयडिया काडपाक जाय, जाल्यार प्रोत्साहन करपाक जाय, भुरग्यांच्या मदीं जागृतायन करपाक जाय, फॅमिली मदीं जागृतायन करपाक जाय की प्रायवेट स्कुलाक वयच्या परस हेल्थ हेतून वचत गव्हर्मेंट स्कुलान वचत जाल्यार तांकां बेनिफीट आहा. सरकार आपली कामां आपुणूच बंद करूंक सोदता कित्याक तांकां नाका तांकां हें नाका. खंय तरी 2 बिल्डिंगे बांदल्या हांगासर साबो वयला आमी पळयल्या, कोठ्यांनी म्हणून ती सरकारी शाळा म्हणून बांदल्या, तेजें आजून इनॉग्रेशन जाल्या, दवरल्या थंय बांदून. कित्याक हो पयसो म्हणजे सरकाराच्या कामांसून जो पयसो खावंक जाय तो खावपाचें खाता आनी नाका. आतां पळयना एप्रिलान 1 एप्रील पासून काय गरमीच्या दिसांनी आतां शाळा चालू करता. हांकां 2 दीस 3 दीस एसेंब्ली जाय आनी भुरग्यांचें मात शोशण करपाक लागून तांकां गरमेन शाळा जाय. पळयलें तुमी हे अशा रितीने एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसा पळय तेजी वाट लावन दवरलेली आसा. म्हणून आमकां जाल्यार दिसता की अशें तुमी शाळा बंद करता तुमचो निशेधूच करपाचो म्हणून. CM कडेन खातें आसा, एज्युकेशन खातें आसा जाल्यार तेजेर कितें म्हणटा तुमी? तेच तर सांगता न्हू, ज्या इस्कॉलांनी आमी शिकल्या, आमचे पुजो म्हणजे पयलीं पासून शिकत येयल्ले आसा, इतलीं वर्सां पासून 5 वर्सांक इतलीं इस्कॉलां बंद जालीं म्हणटात. म्हणजे सरकार कोणाचें आसलें? तुमचेंच. म्हणून तुमी स्वता जावन हे बंद केलें, ह्याच सरकारान तें बंद केलें अशें म्हाका दिसता. कित्याक बंद जालें? तुमी येयल्या उपरांत तुमी चिंतूंक जाय आसलें हांव अमक्या ह्या स्कुलाक लागून दितलो. भुरग्यांनी सगळ्यांनी प्रायवेट इस्कॉलां बरी टिचरी हाडटलो आपूण, बरें तांकां भुरग्यांक सगळे फॅन हे ते सगळें पळयतलो म्हणून. ते सगळे कांय इस्कॉलांनी ना. आनी भुरग्यांकूय बी दिसता इंग्लीश शिकोवपाची म्हणजे
पोर्तुगीजाचे म्हणजे इंग्लिश हे करून दुसऱ्यांची गुलामगिरी, आमकां मराठी जाय कोंकणी जाय म्हणून झेत मारपी लोक फक्त इंग्लिशाच्या फाटल्यान धांवता. कोण कोंकणीन उलयता पळयला तूं? पट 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 करून इंग्लीश उलोवपाक आपल्या भुरग्यांनी इंग्लीश उलोवचो शिकता. कोंकणीन तो बरे भशेन उलोवचो दिसना, मराठीन तो बरे भशेन उलोवचो दिसना. झेत मारपाक कोण येता मराठी जाय म्हणटा, कोण येता कोंकणी जाय म्हणटा. पण ही शाळा बंद जाल्या, ही लस हे करपाक कोणाक सांगपाक दिसना. खातें कोणा कडेन आसा तें सांगता. आनी एसेंब्लीन सांगलें तेणें की 5 वर्सां जालीं ही 61 आनी फुडें जर हो उरलो जाल्यार 100% सगळी शाळा बंद. मागीर काय म्हणजे गव्हर्मेंटा इस्कॉलान कोणेंय शिकोवपाचें ना, एक खातेंच बंद जातलें. म्हाका दिसता एक खातेंच बंद जातलें. सरकारी शाळा जर बंद जाले हो डायरेक्टर बी कित्याक जाय? प्रायवेट स्कुलां कशीं चलता ती पळोवपाक. प्रायवेट स्कुलां कशीं चलता ती पळोवपाक का थंय तुमी फंड दिता, तुमी जे पयशे थंय धाडटा ते तुमकां कितलो बटवो येतलो, तुमकां म्हयन्याचे म्हयने कितले पावतले हें पळोवपाक तुमकां तें जाय? कित्याक जाय तुमकां? का तुमच्या बायलांक, तुमच्या मेवण्यांक, तुमच्या सगळ्या फॅमिलीक थंय एका एका ते हेतून घुसोवपाक आनी आपले राज्य चलोवपाक लागून हें अशें दिसता आमकां. लज दिसली आमकां की एसेंब्लीन सांगलें की सरकारी हें म्हणना. हळूहळू म्हाका दिसता कांयच सरकाराच्या नांवाचें कांयच उरचें ना, सगळें प्रायवेट ते प्रायवेट अशें जाता. थँक्यू. एका वाटेन 61 स्कूल बंद जाता आणि एका वाटेन 6 वर्साचे आपले कार्यकील मुख्यमंत्री म्हणून प्रमोद सावंत सेलिब्रेशन करतात. तेजेर कितें म्हणटा? लज दिसता. 6 वर्सां म्हाका पूर्ण जालें म्हणून झेत मारता. जेचे कडेन तें खातें आसा आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर आनी झेत मारप. हांवें 6 वर्सां म्हाजें हें काम पूर्ण केलें. 6 वर्सां काम पूर्ण केलें, तुवें बरें काम केलें. 5 वर्सां भितर तुवें 61 स्कुलां गव्हर्मेंटाची तुवें बंद केली जाल्यार कसलो मिरयता तूं झेत की आपूण CM बऱ्या भशेन काम केलें म्हणून. जे खातें तुजेच कडेन आसा, जे खातेंच तुवें जर 61% तुवें बंद केलें जाल्यार आनी कसली आनी कितें उरलां? आनी जे ते 6 वर्सां हांव तो CM जावन बरे भशेन हांवें काम केलें म्हणटा. ही लज न्हू? आनी एसेंब्लीन तें सांगप की आपणें 61 स्कुलां बंद केली म्हणून. ही लज खरें म्हणून जाल्यार कसले मिरवणूक हे मिरवणूक कसले झेत कसले? जर तेणें 6 वर्सां पूर्ण करून आपणें इतले त्या स्कुलाक वाव दिलो, त्या स्कुलांचे आपणें हें केलें, आपल्या कडेन डे डिपार्टमेंट आसा तेका बढतीचें स्थान दिलें, फुडें व्हेली तें स्कूल, फुडें व्हेलें तें आपणें कार्य, त्या भुरग्यांक हें केलें तें केलें अशें जर सांगलेलें बरें आसलेलें. 6 वर्सां हांव झेत मारपाक, हांव 6 वर्सां हें कार्य बरें केलें आनी काल एसेंब्लीन आपलीच लज आपूण काडून घेता की 61 स्कुलां बंद पडली म्हणून. शी कितें म्हणपाचें? कसलें तुमचें काम आनी कसले तुमचे धंदे ते तुमकांच सोंपता आनी झेत मारपाचें तुमीच काम करता.